yo kasi Borean. Sobrang loka. Ami feste juno ni por bigita. Milagres Saibin. Iti bukti sobla going karanches ni sobla simbolela lokanche karjan ta sa. Yam chau yam ka bagiun ani pramanik jivit jun uttejan dita. Ami sobli gaun kristan gaun hindu gaun muslim. Ami dami dami ke au chepan si on ti darshan geta antika आमचो बेसांव किसी आमचेर मागता वो करून पटली दोन वर्सां ही गोश्ट बंद आशिल्ली कोविड 19 का लागून तरी आसतना आमची भोक्ती तिच्या सगळ्यांनी जाली देखून ह्या आयच्या समारंभ सोमया सगळ्यांक आमचे काळजण दवरून ती म्हायमारीचो आशिर्वाद मागता आणि आमकां सगळ्या गोंयकारांक एका मनान एका काळजान गोंयची सेवा करून आणि सगळीं मोगान जीव सगळ्यांक आनी एक फावट फेस्ताची पयली मोगाचो योगार ही आमची मिलाग साबिणीचे फेस्त जे आमी आनी ह्या 3 वर्सां पयलीं आमकां मनोवंक मेळूंक ना ते हे फाटी आमकां फेस्त करूंक मेळ्ळें. आमी कॉफरार हे फेस्त हे फाटी केलां. हांव कॉफरारचो एटर्नी आमचो सावी आमचो मेंबर्स आनी प्रेजिडंट जेरी जेरोनिमो डिसुजा आनी ट्रेजरर लेनी डिसुजा लिनार्डो डिसुजा. सर हे आमी वेवस्था केल्ली आसा सायबिणीन लोक हे आमचे क्रिस्तांवांचेच फेस्त न्हू अशे आमचे हिंदू भावूय हांगा येवन आपल्याची भक्ती दाखयता आनी हे फेस्त आमकां सगळ्यांक एकवटान हाडटा आनी आमचे एकचार जो म्हापशेचो एकचार आसा तो भरून हाडटा. देव बरें. तुमचें नांव? आमचे नाव सेबी दिवसा. आम्ही अटर्नी असतात कॉफरारिया दी मिलाग्रेस. मिलाग्रेस सायबिणीची खुशाल बरी परब आयज आम्ही खूप खुशाल कित्याक आमकां ही परब करूंक भाग मेळ्ळी. देवाचे आभार आम्ही मानता आनी जाय तो लोक हे परबेन जालो सगळ्या मिसांनी भरपूर लोक जालो आनी जाय तो लोक पळोवन कांय खुशालकाय भोगली. सगळ्यांक तुमकां आनीक एक पावट फेस्ताची परबी दिसतना तेल घालपाची आमची जी परंपरा हांगासर चलता ती चालू आसतली. सकाळचे मीस जाल्या उपरांत 9:30 बंद करतले आनी सांजचे 5:30 ते 9:30 देखून आसतले. मागीर गेट आमी बंद करतले आनी लास्ट दीस तेल घालपाचो 9 तारीख. ताचे फुडल्यान ही रीत चावची ना. तुमी येवचे मागणी अकबर मध्ये उद्देशी देवा करपाची आनी देवान आमचे अकबर मध्ये उद्देशी सगळ्यांचे आशीर्वाद करचो. सगळ्यांक तुमकां बरें आवडटा आनी आनीक एक फावट पात्रिकाराच्या नांवान पात्र सादेच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान मिलाग्रेस सायबिणीची विशाल बरी परब आवडटा. हॅपी फिस्ट. गॉड ब्लेस यू. येस फादर.